नमस्कार. आयच्या या श्री वाजपेयीजी स्मृती संमेलनात आमच्या मदी हा गोंय राज्याचे आमचे अध्यक्ष श्री दामोजी नाईक, तसेच आमचे लाडके आमदार, तसेच GTDCचे चेअरमॅन श्री केदार नाईकजी, आमचे सिनियर मोस्ट भारतीय जनता पक्षाचे पर्वतकर सरजी, आमची सरपंच हरीश मागूची सुमित्रा पेडणेकर मॅडम, आमचा नेरूरचा सरपंच राजेश कलंगोटकर, महिला मोर्चाचे अध्यक्ष नेहा बाय, आमचे दीक्षा सचिव, तसेच आमचे नवीन झेडपी आमची गावची रेश्मा बांदोडकर, तसेच सुपूरचे आमचे अमित अस्नोडकर, आमच्या मंडळाचे आमचे रमेश भाई घाडी, तसेच युवा अध्यक्ष करण गोवेकर आणि व्यासपीठाचे असलेले सगळे उपस्थित सरपंच, डेप्युटी सरपंच, भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ वरिष्ठ कार्यकर्ते आणि माझ्या मोगार भावांनो आणि भगिनींनो, तुमका आज सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमात ह्या शॉर्ट नोटिसीत तुम्ही येयल्याबद्दल पहिल्या सुवातीक तुमचे अभिनंदन आणि तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आयचो हो कार्यक्रम देशभरात हो आम्ही 100 वर्सां पुराय जाली. काल आम्ही आमचे भारतरत्न आमचे वाजपेयीजी, जे माजी आमचे प्रधानमंत्री वाजपेयीजींचो काल आम्ही 100वी जयंती साजरी केली, देशभरात केली. असे हे थोर पुरुष, एक युग पुरुष या भारत भूमीक आमकां लाभलेले, ज्यांच्यानी प्रत्येक निर्णय घेतलेलो हो देशाक लागून घेतलेलो. त्यांचे खूपशे निर्णय देशाक आयज आमकां इम्पॉर्टंट पळोवपाक मेळटा. जे पोखरण सारखे हितून न्यूक्लियर टेस्ट वाजपेयीजीन तेन्ना त्यांचे सरकार असले तेन्ना घडोवन हाडली. हो एक सगळ्यांचो बरो निर्णय वाजपेयीजीन तेन्ना घेतलेलो. तेन्ना आमकां जेन्ना धमकी येताली आमचे पडोसी मुल्क पाकिस्तान, जे दहशतवादी आम्ही तांकां देश म्हणून सगळे आम्ही प्रसिद्ध आहात, ह्या देशांच्या भारताक परत परत आमकां एक धमकी येताली की भारताचेर न्यूक्लियर आक्रमण करतले. तेन्ना ठामपणे वाजपेयीजीन तांकां एकूच सांगले की तुम्ही फक्त विचार करात, तुम्ही फक्त एक पावल फुडें काढात की जे भारताचेर तुम्ही न्यूक्लियर आक्रमण करतले. तेन्ना तेजो जवाब वाजपेयीजीन असो दिलो की दुसरे दिसा तो सूर्य तुमकां पळोवपाक मेळचो ना, तुमचो नास्तनाबूद केलो वयतलो. तेन्ना ते तेंच्यांनी फाटी पावल घेतले. तेंच्यांनी 100 फावटी चिंतले की भारत देशात असो एक लिडर आहा, असो एक प्रायम मिनिस्टर आसा. तसेच प्रायम मिनिस्टर आयज आमकां लाभलेले आहा आमचे लाडके श्री नरेंद्र मोदीजी. आम्ही खंयचोय निर्णय घेता आसतना आमचे थोर लिडर जे वाजपेयीजी असले, ज्यांच्यानी येदो व्हडलो वटवृक्ष भारतीय जनता पक्षाचो, जो त्यांच्यानी जनसंघांच्या काम केले, भारतीय जनता पक्षाचे पहिले अध्यक्ष झाले, एक व्हडले मोठे कवी, या देशात एका सुत्रान सगळ्यांक वांगडा घेऊन जाती पंथाचे विविध तरेचे लोक आमच्या भारतान आहा, सगळ्यांक संघटीत घेऊन सगळ्यांक एकठांय घेऊन बरो एक श्रेष्ठ भारत जावचो असो त्यांचो विचार. आणि तेज्या कल्पनेचेर आयज आमचो प्रधानमंत्री पावलार पावल म्हणून आम्ही आमचो विकसित भारत करपाक आम्ही फुडें सरलेले आहा. श्री वाजपेयीजी जेन्ना त्यांची एक ल्हानशी कविता हांव ट्राय करता, ते व्हडले कवी असले, ते लहानशी एक कविता आहा, भारत एक भूमि का टुकड़ा नहीं है, भारत एक जीता जागता राष्ट्र पुरुष है, भारत अभिमान की एक धरती है, ये अर्पण की धरती है, तर्पण की धरती है, यहाँ की नदी नदी गंगा है, यहाँ के कण कण में शंकर है, और हमारे मन से एक ही आवाज आती है, भारत माता की जय, भारत माता की जय. जेन्ना केन्ना आपण म्हणूंक लागलो आपलो स्वर्गवास जातलो, तेन्ना आपली अस्थिया जेन्ना गंगा नदीत जेन्ना विसर्जीत जातले, केन्ना कोणी कान लावन तर आवाज आयकतलो जाल्यार एकूच मंत्र आयकोंक येतलो की भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय. असे आमचे थोर लिडर वाजपेयीजी. अशे हे लिडरांचे आम्ही सगळे भारतीय जनता पक्षाचे युवा कार्यकर्ते म्हणा, महिला मोठ्या वर्गात अशेच जोडता, कित्याक आम्ही राष्ट्रहितान काम करता. आमचो पक्ष हो देशांतूच तर आख्ख्या विश्वान एक मोठो पक्ष जाल्लो आहा, कित्याक आमची विचारसरणी, आमची धोरणां एकूच आहा की देशाक लागून काम करप.
सगळ्यांनी मेळून देशाक लागून करतात. आयज आमकां एका केदार भाईन सकाळी दामू भाईचो एक कॉल येयलो की तुमी आयचो हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक जाय. आमकां 12:30 कितें तरी एक कॉल येयलो. ताबडतोब सगळे एक्टिवेट जाले. हे कित्याक एक्टिवेट जातात? हे भारतीय जनता पक्षाच्या प्रेमापोटी एकठांय जाता. सगळे भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमी कितें तरी आमी आमच्या देशाक दिवपाक जाय. आमी देश राष्ट्र प्रथम म्हणटा, मागीर आमचो पक्ष, मागीर आमी. आमचो प्रायम मिनिस्टर सदांच म्हणटा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास. हेच मंत्र घेवन आमी सगळ्यांनी फुडें वचपाक जाय. जेन्ना देश तर आमचो 2047 आमी विकसीत करतले, आमी आपल्या पांयाचेर सगळे उबे रावता, सगळ्या तुमच्या सगळ्यांचो मोठ्या संख्येन तुमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट जाय, तेन्नाच आमच्या प्रायम मिनिस्टराचे स्वप्न पुराय जातले. हांव मागतां असोच तुमचो प्रेम तुमचो आमच्या सगळ्या पक्षाचेर आसतलो, आमच्या केदार भाईचेर आसतलो, आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे दामू भाई जो सगळ्यांक एकठांय घेवन गोंयभर सगळो पक्ष संघटीत करपाचें काम करता तेंच्या कडेन आसतलो. आमी सगळे मेळून बरें काम करूया इतकेंच म्हणटा. म्हाजे 2 शब्द आठवते घेता. थँक्यू व्हेरी मच. अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हाका दिसता जेन्ना भाजपाचें नांव येता तेन्ना सर्वप्रथम अटल बिहारी वाजपेयीचें नांव येता. 1980 जेन्ना आमचो पक्ष घडलो ते पयलीं अध्यक्षपद सांबाळटना अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हणजे तेन्ना सुरवात जाल्लेली पार्टीची. तेन्ना ह्या नेत्यांचे म्हणजे अशे ह्या संख्येत कार्यकर्ते आशिल्ले तशे त्या टायमार कार्यकर्ते नाशिल्ले. पूण त्या टायमार तेंच्यांनी भविष्यवाणी केलेली एक टायम येतलो जेन्ना आमचो भारत देश बीजेपीचो सरकार आसतलो आनी मेजॉरिटीन सरकार आसतलो आनी आमचो पक्ष जो आसा हो जगांतलो सगळ्याकून व्हडलो पक्ष जातलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता ती भविष्यवाणी आयज आमी सगळे जाण हांगा पळयतात. ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ज्या तरेन तेंच्यांनी काम केलें, ज्या तरेन पक्ष वाडयलो, जगांतलो प्रथम सगळ्याकून व्हडलो पक्ष केलो आनी पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचे हात बळकट करून आयज 3rd टायम आमी भारत देशांत आमचो बीजेपी सरकार स्ट्रॉंग सरकार पळयता. पूण ज्या मनशान हेजे बी रोयलेले ताका आमी केन्नाच विसरूंक फावना. ताका लागून आमी काल तेंची याद केल्याच. पूण आतां फुडें येवंक सगळे पुराय वर्स जे आसा ते आमी अटल बिहारी वाजपेयी डेडिकेट करून तेंच्या उगडासान तेंचे विचार जे आसा हे विचार फुडें व्हरून हे पुराय वर्ष आमी काम करतले. आनी हेकाच लागून आमी आयचो अटल स्मृती वर्ष हे आमी साजरो करता, सुरवात करता म्हटल्यार जाता. अटल बिहारी वाजपेयी अशें एक स्ट्रॉंग लिडर, अशें एक स्ट्रॉंग नेतृत्व घेवन तेंच्यांनी प्रायम मिनिस्टर म्हणून जेन्ना ते जाले तेन्ना अजय भाईन सांगलां तशें पोखरण न्युक्लियर टेस्ट अशें नाशिल्लें की पोखरण न्युक्लियर टेस्ट आमचे कडेन सामुग्री पयली नाशिल्ली म्हणून. स्ट्रॉंग लिडरशीप नाशिल्ली, धाडशीचो मनीस नाशिल्लो. आनी म्हाका दिसता अटल बिहारी वाजपेयीक प्रायम मिनिस्टर जावचो पडलो. आनी अशें तेंच्यांनी एक निर्णय घेतलो की जे आमचे शेजारी आसा ते आमकां सदांच वायट नदरेन पळयताले, जावं ते पाकिस्तान आसूं जावं ते चायना आसूं, ह्या हांकां जर मुतोड जवाब आमी दितले जाल्यार आमकां न्युक्लियर स्टेट जावप हें सामकें गरजेचें आशिल्लें. आनी हें करता आसतना आमकां सगळ्यांची नजर आमचेर आशिल्ली. अमेरिका सारको सुपर पावर आमच्या नजर दवरून रावल्लो की आमी केन्ना न्युक्लियर टेस्ट करतले आनी आमी केन्ना तेंचेर सँक्शन घालतले म्हणून. पूण हेका ना भियाता सामकें अशें धाडसीन सामकें. आनी तांकां म्हणटा तशें ते पोखरण जेन्ना टेस्ट केलो, पोखरण टेस्ट जालो म्हणून तांकां खबरूय ना. सो तांकां म्हणजे कशे विचार तेंचे आशिल्ले, तेंचे सॅटेलायट जेन्ना घुंवले आनी त्या टायमार पोखरण टेस्ट केलो आनी आमी आमच्या सरकारान तेन्ना डिक्लेअर केलें की आमी न्युक्लियर स्टेट जाले आनी पोखरण टेस्ट केले म्हणून. आनी म्हाका दिसता हांवें सांगलां तशें अटल बिहारी वाजपेयी सारकें एक स्ट्रॉंग नेतृत्व, एक धाडसीचो मनीस आमच्या भारत देशाचो प्रायम मिनिस्टर जावपाची गरज आशिल्ली आनी तेंच्यांनी तें करून दाखयलां. गोल्डन क्वाड्रिलेटर म्हणजे अशें आमच्या देशाचे 4 कोनशे जे आसा हे जेन्ना मेळटले तेन्नाच आमची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग जातली. आनी तेन्नाचे ते विचार घेवन तेंच्यांनी ते गोल्डन क्वाड्रिलेटर कंप्लीट केले. आनी करता आसतना म्हाका दिसता तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की देशाची इकॉनॉमी वाडोवपाक लागून म्हाका दिसता सगळ्यो सिटीज ज्यो आसा ह्यो लिंक करपाची गरज आसलेली. आनी तेंच्यांनी करून अशें स्ट्रॉंग एक डिसिजनान एक आमची इकॉनॉमी वाडोवपाक तेन्नाच्यान सुरवात जाल्ली ती आयज आमी इतले स्ट्रॉंग इकॉनॉमीचेर फुडें पावल्ले आसा. कारगील सारकें यूज जालें तेन्ना मुंतोड तांकां पाकिस्तानाक जवाब कसो दिलो तो सगळ्यांक खबर आसा. ना भियानासतना अशें तांकां म्हणजे सामकें ठरोवन दिलें की आमचे डिफेन्स फोर्सीस जे आसा हेंचे ते मनोबल जेन्ना ते आशिल्ले तेन्ना म्हाका दिसता तेंच्यांनी अशें तांकां डिफीट केलें, अशें दिसतालें की पाकिस्तानाक की आमी तांकां केन्नाच ते प्रत्येक पॉयंट आसा आमचे कॅप्चर करूंक शकना म्हणून. पूण हे सगळें करता आसतना एक स्ट्रॉंग लिडरशीप आमकां जाय आशिल्ली, एक स्ट्रॉंग नेतृत्व आमकां जाय आशिल्लें. आनी तें म्हाका दिसता अटल बिहारी वाजपेयीचें आशिल्लें.
आणि तेन्ना डिफेन्स फोर्सीस जेन्ना देशाचो पंतप्रधान एक स्ट्रॉंग मनीस आसता तेंचे मनोबल डिफेन्स फोर्साचे हेंय म्हाका दिसता 100 वाटेनी वाडटा आणि तेच तेंच्यांनी दाखोवन दिलें आणि आमचे कारगील युद्ध आमी सामके वन सायडेड तेन्ना जिखयले. एक बरो एक्झाम्पल सेट केले जे जे आमकां वायट नजरेन पळयता. चायना सारको देश पयलीं आमचेर वायट नजर घालतालो जेन्ना आमी न्युक्लियर स्टेट जाले तेन्ना आमकां तेंच्यांनी म्हणजे तांकां कळ्ळें की आमी सुद्दां इक्वली तेंचे इतले स्ट्रॉंग जाल्लेले आसा. म्हणजे आमी फॉर ग्रांटेड आमच्या भारत देशाक घेवंक जायना. सो अशी व्हडली बरी बरी कामां आमच्या पंतप्रधान श्री अटल बिहारी वाजपेयीन केलेली आसा. ग्राम सडक योजना सामकी गरजेची गजाल. म्हणजे गांवां शहरा कडेन मेळप, गांवांचे रस्ते जे आसा हे शहराच्या रस्त्यां कडेन मेळप हे सगळ्याकून व्हडलें काम म्हाका दिसता त्या टायमार तेंच्यांनी केल्लेलें. आणि ते आयज आमी पळोवंक मेळटा हेचो फायदो जो आसा जेन्ना गांव सगळे आमच्या शहरा कडेन मेळटा तितून इकॉनॉमी वाडटा, तितून सगळ्यांचो बिझनस वाडटा, तितून एड्युकेशन सेक्टरान भुरगीं जीं आसा ती बऱ्या कॉलेजींनी येवन वचूंक शकता. सो सगळो आमकां फायदो आमच्या देशाक आयज कितें जाला तो फायदो तेंचें जें स्वप्न आशिल्लें तेंचें तेन्ना केल्लें तें आयज आमी पुराय करता. म्हाका दिसता एक अशें नेतृत्व की आमचे BJPचे तेंच्यांनी ज्या तरेन हांवें सांगलां तशें जी बी घातलेली आयज व्हडले वृक्षवृक्ष जाल्लेले आसा आणि जगातली सगळी व्हडली पार्टी म्हणून आयज आमकां भारतीय जनता पार्टीक रिस्पेक्ट मेळटा आनी जाणा जालें वता. तेंच म्हाका दिसता धोरणां आयज आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी तेंचें स्वप्न तेंच्या फायद्याचेर तेंच्या हें म्हणटा आमी स्टेप्सांचेर ते सदांच फुडें वतात आनी तेंची जी स्वप्नां आशिल्लीं जो अखंड भारत जे काश्मीराचें स्वप्न आशिल्लें एब्रिगेशन ऑफ 370 हे जो स्वप्न तेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी हेणे आमच्या लिडरांनी पळयलें हे पुराय करता आसतना तेजे फूट स्टेप फुडें व्हरून आयज एक स्ट्रॉंगेस्ट इकॉनॉमी म्हणून आमी उबारल्या. एक स्ट्रॉंगेस्ट आमी सुपर पावर म्हणून आमी उबारता. म्हणजे 2047 सुपर पावर जातले हे आयज आमी म्हाका दिसता बी घातलेले आसा आनी हेजेर आमी सगळे चलता. एक आमी सगळे एकठांय जाल्यार भारत देश जर पळय तुमी खंयूय भायल्या देशांत वचात जाल्यार भारत देश म्हणून आमच्या पासपोर्टाक आयज तो व्हॅल्यू आसा वा आनी जे उरलेले आमचे शेजारचे जे कंट्री आसा तांकां ना. हे सगळे करतलो जाल्यार म्हाका दिसता तेन्ना जे काम भारतीय जनता पार्टी म्हणजे आतां आमी सुशेगादीन काम करता. आतां आमी उलो मारता तेन्ना आमी इतले 200-500 लोक आमचे कडेन येतात पूण तेन्ना अशें दीस नाशिल्ले. तेन्ना तांकां एक एकट्याक फोनवचें पडटालें आनी तांकां इलेक्शनाक रावंक तेजी जर तुमी ह्या ऑटोबायोग्राफी वाचत जाल्यार तुमकां कळटलें इलेक्शनाक रावपाक सुद्दां तांकां हांगच्या 200-300 किलोमिटर फुडें बसीन ट्रॅव्हल करताले आनी थंय ते इलेक्शनाक रावताले. पूण आयज आतां तो तसो हें ना. म्हणजे तेंच्यांनी जें काम तेन्ना केल्लेलें तेंचें स्वप्न जेन्ना पळयलें म्हाका दिसता आमी सगळे कार्यकर्त्यांनी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी तेंचें स्वप्न फुडें धरलें आसा आनी आयज स्ट्रॉंग देश म्हणून आमी भारत देश आमचो उबारिल्लो आसा. आमी संघर्शेन तेंचें जें स्वप्न आशिल्लें हें पुराय करपाक लागून आयज आमी सगळे जाणां कार्यकर्ते हांगा एकठांय जाल्लेले आसा. तेंचें स्वप्न म्हणजे आमचो देश प्रथम मागीर पार्टी आनी मागीर आमी आनी म्हाका दिसता त्याच धोरणाचेर आमी सगळे चल्ले आनी ताका लागून इतले संख्येन आयज लास्ट मिनीट सुद्दां उलो मारलो तेन्ना तुमी इतले संख्येन हांगा आयिल्ले आसा. अटल स्मृती वर्ष कालच्यान सुरू जाला. 100वी जयंती काल आमी पाळ्ळी आनी वर्सभर वेगवेगळे कार्यक्रम जातले. अटल बिहारी वाजपेयी हे शिक्षण सोंपल्या उपरांत संघाचे प्रचारक गेले. शिक्षण चालू आसतना बी ते संघाचे काम करताले. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ तुम्ही ऐकलं आसतलें जे सामाजीक क्षेत्रात 100 वर्सां जाली पळय तिका म्हणजे दसऱ्याच्या दिसा हांगा खूब आसतले कार्यकर्ते. ह्या संघाच्या शिक्षणांतल्यान शिस्तींतल्यान ते वयर सरले आनी प्रचारक जाले. प्रचारक म्हणजे कितें की तो आपले स्वताचे जीवन पळयना, स्वताचे लायफ पळयना, तो पूर्ण आपले आयुष्य आसा पळय ते देशा खातीर दिता आनी बऱ्या कामाचो प्रचार करता. अशें करता करता ताणें आपल्या स्वताच्या लायफा कडेन केन्नाच पळयलें ना. एकदां ताका प्रेसवाल्यांनी विचारलें काका म्हणटाले ताका काका की आपली शादी क्यों नहीं की. तो चिंतूंक पडलो पण अकस्मात असो प्रश्न विचारला जाल्यार मातशें वेगळें दिसता न्हू. काम करते करते रह गया म्हणजे जस्ट इमेजीन कामाच्या हितून म्हणजे कामाच्या तितल्या त्यांच्या प्रेमान कामाच्या एकंदरीत वजन म्हणत मी
स्वतःच्या जिवनाकडे पळोवपाक तांकां टायमूच नासलो अशें हे वाजपेयी. कितले तेणी खस्त काडले आसतली पार्टी खातीर. केदार बायल म्हटलें आतांच की पयलीं कोण आमकां आपयल्यार येनासले. आमी त्या हितूंतल्यान गेल्या 89च्यान आमी गोंयांत जेन्ना काम सुरू केलें तेन्ना आमकां कोण घरांत गेले बस सुद्दां म्हणनासले. आनी म्हाका आयज अभिमान दिसता ह्या पक्षाचो हांव कार्यकर्तो म्हणून की आयज एका उल्याचेर इतले हॉलभर लोक एका वरा भितर येता म्हणटकच खूब समाधानाची गोश्ट आसा, आनंदाची गोश्ट ना. ओगीच पळय तुमी ताळयो मारपाचे तुमच्या खातीर ताळयो. कित्याक पक्ष आयज येदो व्हडलो जाला. ह्या वाजपेयी, त्या अडवाणीजी, ते आमचे श्यामाप्रसाद मुखर्जी, ते आमचे दीनदयाळ उपाध्याय, हे व्हडले जे लोक जे जावन गेले त्यांचो पक्ष आयज येदो व्हडलो जाला की एका तासार इतले लोक येता. आतां वाजपेयीन जेन्ना काम सुरू केल्ले पळय तेन्ना अशी परिस्थिती आसली अशी म्हणपाक येना. 1984 इंदिरा गांधीचो वध जालो आनी मागीर इलेक्शन जालें. राजीव गांधी येयलो आनी 400 वयर सीट घेवन येयलो आनी भारतीय जनता पार्टीचे फक्त 2 जाण येयले. तेन्ना ताका लोक पत्रकार म्हणाले आप क्या करोगे, आपके दो ही है, आप अडवाणी तो आप दो और आपके दो, हम दो हमारे दो. मतलब अब आप क्या करोगे. एक ही बोलायची गोष्ट, अब हम कबड्डी खेलेंगे. म्हणजे आमच्या खातीर त्यांची कविता एक आसा. ती कविता अशी की क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भयभीत में मैं कर्तव्य पथ पर जो भी मिला वो भी सही हे भी सही. म्हणजे कितें कर्तव्य करता आसतना कितेंय जावं मागीर भिवपाचें ना. आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना, तशी भिवपाची गरज ना. अशा पद्दतीन काम करून ते शेवटी 96 पयले फावटी 13 दिसांचे प्रायम मिनिस्टर जाले. आणि त्यांना कोणूच आमच्या फावरान नासले. त्यामुळे हांवें पळयल्लें, स्वता पळयतालो हांव त्या जे आसा ते अविश्वासान म्हणजे त्यांना विश्वास दर्शक हे येयलो, ठराव येयलो. तेणी भाशण केलें. इतले फेमस युट्यूबाचेर आसतले, वाच आयकात. इतले फेमस भाशण की आपल्या कडेन मेजॉरिटी ना. आणि भाशण केल्या उपरांत तो त्या हो मनीस इतलो तत्वाचो मनीस त्या खुर्चेर बसलो सुद्दां ना. सरळ गेलो आणि राष्ट्रपती कडेन आपलो राजिनामो दिलो. परत इलेक्शन जाले. 13 महिन्याचे सरकार येयलें. 13 दीस 13 महिने चिंता केली ना. 98 परत सरकार येयलें आनी 6 वर्सां सेगीत उरली आनी कितले बरें काम केलें तें तुमी लक्षांत हाडात. तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रोड आसत. आता आम्ही सांगले पळय ते आमच्या आमदारान सांगले पोरखंड हे आसत. त्या वेळेचो US प्रेसिडेंटान आपोवन धाडलो. आमच्या आता ह्या प्रायम मिनिस्टराक आपोवन धाडटलो वचना तो. USचे प्रेसिडेंटान आपोवन धाडपाक वचप ना म्हणल्यार व्हडलें जास्त संकट येयलो अशें जाता. वाजपेयी वचना. आपल्या देशाचो इंट्रस्ट आपल्याक पयलो आनी ताणें सांगलें ते आमी खासून त्यामुळे असो हो मनीस जेचे आनी कितलो सादो गोंयांत येतालो. 94 आमचे इलेक्शन जालें. हांव पणजे रावल्लो, सांतांद्री रावल्लो म्हणजे. आनी म्हाजे सभेक थंय पणजे सभा जाल्ली. आमी मांडवीन मागीर आमची हें जाली, एक नॅशनल एक्झिक्युटीव जाली. म्हाका आपयलो आनी म्हाका कितने वोटो से हारे याद तेका 5-6 म्हयन्यांनी सुद्दां याद. कितले हारलो तें खबर आसल्या रिजल्ट जाल्लो न्हू. कितले वोटो से हारे. आनी म्हाका बसयलो, फोटो काडून घेतलो. असा म्हाजे कडेन अजून फोटो. अशे कितले व्हडले मनीस तरी सादे अशें करून भारती. आनी कितलो विश्वास आयज ते सांग, कितलो विश्वास तांकां. त्या विश्वासान ते काम करताले. काय कवी तो व्हडलो म्हणजे फेमस कवी आनी बरी कविता बरयल्या. आतां एक पासून दाखयली. तशीच ताणें म्हटलें एक फावटी कितें खूब पराभव जालो की मागीर निराशा येवपाक जाता मनशाक. पूण केन्ना निराशा येयली ना. सूरज हटेगा, अंधेरा हटेगा, सूरज निकलेगा, कमल खिलेगा. हे जे त्यांनी सांगले पळय ते आज पळय सगळ्या देशभर कमल फुलता. कितली इलेक्शन आमी जिंकले. आणि ज्या पार्टीन ज्या देशाचे पळयले ना, फक्त फॅमिलीचे पळयले, त्या फॅमिली आयज लोकांनी बाय टाटा म्हणपाचें ठरयिल्लें आसा. आनी तें अशेंच जातलें. आनी हांगासर तुमकां
राजकारण बदलता. अटलजी आसले पळय तेन्ना कोणें जर समज जर अटलजीचे तत्वज्ञान कितें तुमच्या घरांत जर कोणें कचरो उडयलो जाल्यार तो तुमीच साफ करा, हे तत्वज्ञान तेन्ना आसलें. मागीर येयले कोण, मोदीजी येयले, आतां सेकंड लायन येयली. तिणे कितें म्हटलें, तुमच्या घरांत जर कोणें कचरो उडयत जाल्यार तो तेका आपल्यान साफ करून घेया. तिसरें जनरेशन येयल्लें आसा आतां, योगीजी, देवेंद्र फडणवीस, ते म्हणटा कितें कचरो उडयता तेकाच तेजीच आमी कितें करपाचें तें करतले, आमी योगी तें करता. त्यामुळे राजकारण बदलत आसा, जशें काळ तशें राजकारण. त्यामुळे केन्नाच आमी विसरपाक जायना की आमचे व्हडले नेते आसात न्ही, देशा खातीर बरें काम करून दवरले आनी तेंच बरें काम आतां फुडले नेते चलयता. तुमचो आशिर्वाद ह्या फुडल्या नेत्यांक आसचो अशें मागणें करता आनी म्हजी 2 उतर सोंपयता. देव बरें. अटल बिहारी वाजपेयी काल 25 तारखेक तांच्या जन्माक 101 वर्स पूर्ण जाली. 25 डिसेंबर आमकां गोंयांत फक्त याद आसा, कदाचित तो नाताळ आमी साजरी करतात क्रिसमस म्हणून. पण त्याच बरोबर जगाच्या नकाशाचेर भारतान भितर एक असो विकास पुरुष जन्माक आयलो आनी ताणें आपल्या कर्मान साध्य करून दाखयलें अशें व्यक्तिमत्व म्हटल्यार आमचे माजी पंतप्रधान, भारतरत्न डॉक्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयी, जांचो जन्म 25 डिसेंबराक 1924 सालांत ग्वालियर मध्य प्रदेशांत जालो. अटल बिहारी वाजपेयीचे थंय काही कार्याचो उल्लेख थंय बरयल्लो आसा फोटवा सकट. अटल बिहारीचे व्याख्यानांतले 3 टप्पे आयज हांगा आशिल्ले. एक अमर गोवेकरान सांगलो, दुसरो आमचो गोविंद पर्वतकरान सांगलो आनी काही प्रमाणात आमकां केदार नायकान. अटलजी हे याद करपाक गेल्यार अनेक कारणां खातीर आसा. एक संयमी, एक मिस्कील आनी त्याच बरोबर एक पोएटीक, म्हणजे जाका कलेची जाण आशिल्ले अशे एक व्यक्ती भारताचे पंतप्रधान जाले आनी आमकां एक वेगळी वाट दाखोवन दिली. ह्या देशाक एक इतिहास आसा. थोर वक्ते, त्याच बरोबर थोर पुरुष आनी थोर प्रभुती विभुतींनी हो देश गाजयल्लो आसा आनी आपले शासनाचें एक नांव दवरिल्लें आसा. आनी ह्या नांवान भितर अटल बिहारी वाजपेयीचें नांव भारतीय जनता पार्टीच्या इतिहासान भितर जर बरयतलें जाल्यार सुवर्ण पानांत भितर पयलें नांव येता. देश स्वतंत्र जालो आनी देश स्वतंत्र जावचे पयलीं झडपी आनी ह्या देशाक एक आपले स्वताचें एक स्वावलंबी अशें राष्ट्र निर्माण करपाचे एक संकल्प आशिल्ले मनीस आशिल्ले ते अटल बिहारी वाजपेयी. कारण देश स्वतंत्र जावपाक आनी ताच्या पयलींच्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची स्थापना जावपाक ह्या भितर वेगवेगळे हे आसा. म्हणजे हांव हें म्हणत की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची निर्माण आनी स्थापना ही 1925 तेन्ना जाल्ली. ताकाय 100 वर्सां पूर्ण जातात आनी अटल बिहारी वाजपेयीच्या शताब्दीक 101 जयंतीक काल आमी मनयतात. हाका किंचित कदाचित योगायोग म्हणपाक शकता. देश एक समृद्धी कडेन वचपा खातीर कोणे तरी विचार करपाचो गरज आसता आनी तो विचार करपा खातीर त्या वेळाचेर ही स्थापना जाल्ल्या त्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे ते स्वयंसेवक म्हणून कामाक लागले आनी अल्पावधीनच भितर आपल्या म्हणजे शिक्षणूय ते करताले. व्हिक्टोरिया कॉलेजींत तांच्यांनी शिक्षण केलें. ताणें ताजे नंतर उत्तर प्रदेशात वचून शिक्षण केलें. पण संघाचे प्रचारक म्हणून काम करीत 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 आपलें पूर्ण जीवन आसा तें ह्या भारत मातेक तांणी अर्पण केलें. तें आमी केन्नाच विसरपाक शकना. कित्याक लागून अटल बिहारी वाजपेयी याद करपाक जाय. हांगा सुटयांचो वेळ आसा. सुटयांच्या ह्या निमतान भितर ह्या हातून अचानक ताणें उलो मारून हांगासर अशे 300-350 गर्दी एकठांय करप म्हणजे ते सुद्दां महिला वर्ग खरोखरच कौतुकास्पद आसा आनी तुमकां आपयल्या बद्दल आनी तुमी आयल्या बद्दल आमची येणारी पिढी कशी जावपाक जाय तें आमी ठरयतात, आवय बापूय ठरयतात. ल्हानपणांत लागून तांचेर कोणें कितें कशें संस्कार दिल्ले आसा त्या संस्काराच्या बळग्याचेर आमची पिढी हळूहळू मुखार वता आनी ताका मोल्डींग मेळटा. छत्रपती शिवाजी महाराजाक ताचे आवय घडयलो. त्याच बरोबर हे सगळे आमकां दाखले इतिहासाचे आमी कित्याक भुरग्यांक सांगतात.
की आमच्या भुरग्यांनी तेंच करचें। आमी रामाच्यो कृष्णाच्यो हांच्यो कथा सांगतात, वीर पुरुशांच्यो छत्रपती शिवाजी आसतले, महाराणा प्रताप आसतले हांच्यो कथा सांगतात। ह्यो कथा इंडियन खातीर सांगतात की आमच्या देशांत भितर हे सगळे अशें जावन गेले, तांणी हो देश सुरक्षीत दवरलो आनी देशाक फुडें वचपाक लागलो। आयज 26 तारीख, आयज वीर बाल दिवस म्हणूनय आमी मनयतात। आयज साहेबजादे जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हांच्या यादी खातीर आमी आयज गुरुद्वारांत गेल्ले, तांच्या प्रतिमेक आमी पुष्पाळ घातले। कोण हे 9 वर्साचो आनी एक 6 वर्साचो येदोसो भुरगो, 9 वर्सां, एक 6 वर्सां आनी एक 9 वर्साचो भुरगो। आनी काळ केन्नाचो, काळ 1800, त्या वेळा वयलो काळ 1867 जल्मल्लो एकलो आनी 1869 जल्मल्लो भुरगो। आपले धर्म परिवर्तन जावचें न्ही, आपलो अध्यात्मीक आनी धार्मीक हाचेर कोण तरी जबरदस्ती करची न्ही म्हणून ते 4 जाणां भितर जे तांकां चिऱ्यांनी भितर हें घातलो, चितो सिमेंट घालून हें पुरयलो म्हणटात, चून दिया, त्यातून भितर हे 2 धाकले भुरगे जांकां विसरूड फुटून आशिल्ले, तांणी संवसार पळोवन नाशिल्लो, अशा भुरग्यांक सुद्दां जिवंत जिंदा तातूंत भितर घातले। पण तांच्या हातीर कपलाचेर कांय एक आटी नाशिल्ली की तांकां मारता मारता तांकां कोणें विचारलें तुमकां भंय दिसना जाल्यार सुद्दां ना, आमी ह्या धर्मा खातीर, ह्या देशा खातीर, आमी राष्ट्रवादा खातीर आमी त्याग करतात। तांची शहादत तांच्यांनी केली ती आमी आयच्या दिसा याद करतात। आनी त्याच बरोबर आमी हेय ह्या निमतान भितर हे आमी भरपूर एक संघर्शाचो काळ आशिल्लो त्या वेळा वयलो। त्या वेळाचेर चपाती गुटली करप आनी बॉल्सांत घालप आनी वचप। आतां मोबायल आसा, आतां गाडी आसा, आतां घोडे, आतां घरू आमकां कितें मागले बरोबर आमी दिता, खंय वचपाक जाय जाल्यार मातशे 4 पयशे एकठांय करता, विमानान भोंवता। तो काळ विमानान भोंवपाचो नाशिल्लो। आयज ती परिस्थिती अशी आसा, आयज आमचे जगांतले जर आमचे ग्लोबल जर पळयले जाल्यार अमेरिकेन एअरपोर्ट जे आसा ते 13,000 आसात। गुगल काडात तुम्ही सर्च करात, पण भारतान भितर आयज एअरपोर्ट ज्यांची संख्या आसा ती मोजकी आसा, 150 170। आयज व्हडली व्हडली हॉस्पिटलां आमी AIIMS म्हणटात, ऑल इंडिया इंडियन मेडिकल इन्स्टिट्यूशन, तांची संख्या पळयात आनी बाकीच्या हाजेरची संख्या पळयात। देश एक प्रगती पथार वचपाक लागून असे योग्य निर्णय घेवपी राज्यकर्ते जाय आशिल्ले, त्या राज्यकर्त्यां भितर अटल बिहारी वाजपेयीचो जन्म जालो, उदय जालो। हो एक असो मनीस जो 11 वेळा लोकसभेचेर निवडून गेलो। तो 5व्या 6व्या 7व्या 10व्या 11व्या 12व्या 13व्या ह्या सगळ्या लोकसभेक भितर आशिल्लो। 2 वेळा राज्यसभेचेर खासदार म्हणून जावन गेलो। पण ताणें एक्चुअली नीव घातली, ती बुनियाद घातली, ती सशक्त भारताची बुनियाद घातली। अटल बिहारी वाजपेयी ज्या वेळाचेर परराष्ट्र मंत्री म्हणून काम करताले तेन्ना पयले गव्हर्नमेंट आशिल्ले, PV नरसिंहरावाचे गव्हर्नमेंट आशिल्ले। त्या वेळाचेर आमच्या बद्दल, भारतातल्या काश्मीरांच्या बद्दल एक वेगळो मुद्दो सगळे कडेन मांडलो गेलो वतालो, प्रोपोगंडा आशिल्लो। आनी त्या प्रोपोगंडाक उत्तर दिवपी कोण जाय आशिल्लो? राष्ट्रवादी कोण तरी जाय आशिल्लो। त्या वेळाचेर जर कोण जर ताका जर हे डिप्लोमॅटीक भाशण करपी, भाष्य करपी, उलोवपाक जर कोण आमचो मनीस जर तांकां धाडलो जाल्यार तो एकमेव आशिल्लो, तो अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्लो। जाणें आमची बूज राखली, आमची लाज राखली, पण व्यवस्थितपणे काश्मीरचो मुद्दो मांडलो। खूब किस्से आसात ताचे सांगपाक। पंतप्रधान जाले खरे, आनी सांगतना आमचे गोविंदजीन म्हटलें, पयलो पंतप्रधान जालो 13 दीस शपथ घेतले आनी 13 दीस। विचार करा तुम्ही, मतदान आशिल्लें, त्या मतदानाक भितर 13व्या दिवसा मतदान जातकीर एका मतान पडपी, एकच मत, एक मतान पडपी म्हणल्यार आमचे आनी सरकार हे राजिनामो दिवन वचपी अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्लो। याद आसा म्हाका तोय दीस, कारण 1998 त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी उदयाक इतली वयर सरताली, प्रत्येकाच्या मनान सगळे कडेन भारत माताचे जयचे ललकार घोष सगळे कडेन आसताले। त्या वेळाचेर अटल बिहारी वाजपेयीचो पंतप्रधान जालो। आमकां सामके भरके आयले, सगळ्यांनी मोठे नेटान घोशणा दिलो, आतां आमचें राम मंदीर जातलें, आतां आमचें कलम 370 वतलें, आमचे आतां सगळे अनेक गजाली जातल्यो। ह्यो आमची स्वप्नां आशिल्लीं, ती स्वप्नां घेवन एक पंतप्रधान थंय उबो रावलो। पण त्या वेळाचेर एका मतान, एकच मत, आयज जाल्यार कोण तरी म्हणटा हाका इतलो घातलो आशिल्लो, ताका पडटलो आशिल्लो आनी राजकारण करतले आशिल्ले म्हणून। लोक उलयले कार्यकर्ते, कितें उलयता आतां सुद्दां उलयतात, अरे कित्याक तुमी तांकां हाडला, ते हाडल्या कित्याक लागून आनी तुमकां हाडटले आशिल्ले मरे म्हणटात। हो इतिहास हांव केन्ना याद करता।
अटल बिहारी वाजपेयीच्या ह्या निमित्तान त्या वेळाचेर हीच उतरां जी आमची स्वाभिमानाची उतरां आसात ती घेवन अटल बिहारी वाजपेयी राजिनामो दिला आनी गेले. लोकां कडेन सांगलें, शेवटचे वाक्य ताणें भाशणांत उलयलें, म्हाका याद आसा, आमी परत लोकां कडेन वतले, आमी लोकां कडेन कौल मागतले आनी ह्याही चड मोठे मतदान आमी ह्या पार्लिमेंटाक येतले आनी सरकार करतले म्हणून ते उठले आनी गेले. संजय जातना म्हणून ते गेले. म्हाका याद आसा कितें जालें मागीर 1998-99 परत निवडणुकी जाल्यो आनी 99 परत निवडणुकी जाल्यो तेन्ना आमचे त्या वेळाचेर 182 खासदार आशिल्ले ते 1999 परत आशिल्ले तशे 182 खासदार आयले. जवळ जवळ 5,000 कोटीचो पुराणा करून संबंद भारतभर इलेक्शन जालें. पण आमकां एक मतान लागून जे सरकार गेल्लें आमी आमच्या स्वताच्या बहुमताचेर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या खासदारांचेर सरकार करतले म्हणिल्लें त्या वेळाचेर सरकार केलें. दुर्दैव आशिल्लें आमचें. एक मतान लागून रडले लोक. तो क्षण कोणें पळयलो आसतलो पळय न्ही, तांकां कळटलें राजकारणांत त्या वेळाचेर कितें आशिल्लें तें. पूण लोकांनी परत मतां दिलीं ना. लोकांनी तितलेंच धाडलें आनी मागीर ममता समता जयललिता हांकां घेवन मागीर सरकार केल्लें. याद आसतलें तुमकां. आनी मागीर ते 13 म्हयन्याचें सरकार 1998 ते 99 आनी मागीर परत निवडणुको जाले नंतर 1999 ते 2004 असो पूर्ण टर्म करपी हेच अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्ले. तेच आमचे पंतप्रधान. रिफॉर्म्स केले खूब रिफॉर्म्स केले. उदयच्यान उल्लेख करता न्यूक्लियर. कितें न्यूक्लियर तें पोखरण टेस्ट. आमच्या ह्या गव्हर्मेंटाक पोखरण टेस्ट केली ती न्यूक्लियर हें करपाक कोण दिनाशिल्ले, अमेरिका दिनाशिल्ले. PV नरसिंहरामान खूब फाटी ट्राय केली, ताचेर दडपण आयलें. तरनाका तुमचेर हे जातले, त्रास जातले, तुमी फोंडा पडटले, गरिबी येतली, तुमकां कितें व्हडले पळय तुमी चिंततात शिक्षण क्षेत्रांत आनी हेल्थ क्षेत्रांत आनी तुमचें कांय बरें जावचें ना. पण एक दृढ निश्चय करून घेवपी अटल बिहारी वाजपेयी ताणें कोणाक कळनासतना म्हळ्यार आमकां ते पिक्चर सुद्दां आयले ताचेर. कोणें पिक्चर पळयलें तांकां खबर ना. पिक्चर आयलें कारण आतां थोड्यांक सांगता ताचेर कळटलें की आतां वयर गुगलाचेर सगळें हांगासर हांव उलयता वयर तांकां थंयच्यान कोण पळयता तें दिश्टी पडटा. लक्षांत घेयात. आनी तुमी विचार करा ही पोखरण जी टेस्ट घेतल्या थंय ट्रक वतले, थंय ते बाउंडिंग करतले, त्या भितर जमनीर भितर खूब भितर ते घालतले, मागीर ते धापतले, ताचे मागीर ते रॉड्स आसा ते हांगासरल्यान 8 किलोमीटर पयस वतले. 8 किलोमीटर ते हांगा डूंब जालो आनी फुड्यान रावलो तो डूंब जातलो. 8 किलोमीटर वचून ते फुड्यान रावतले, ते क्लासाचे मागीर आनी कशें ते हातूंत भितर बसतले, मॉनिटर करतले, टायमींग घालतले. ती वयर पळय जे सॅटेलायट आसा न्ही ते सगळें कळटा. आनी हें करपाक अर्द वरां काम न्ही, हें करपाक तितले जवळ जवळ 2 म्हयने काम. पण 2 म्हयने सुद्दां शत्रू म्हळ्यार त्या वटेच्यान पाकिस्तान आसत आनी कोण आसत किंवा अमेरिका तांचे वयर सगळे सॅटेलायट आसा तांकां कोणाक वास लायनासतना हें सामकें अशें टीक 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 गड्यारीचेर मोजून ते हें म्हणटात. तो पोखरणची टेस्ट जाली आनी त्या दिसा कळ्ळें की भारतीय जनता पार्टीचे ह्या अटल बिहारी वाजपेयी पोखरणची टेस्ट केली आनी भारत माते नंबर 1चेर व्हरून दवरले आनी खंयच्याय दुश्मना भितर ही आशिल्ली सज्जता. कारगील वॉर देशाच्या आमच्या स्वाभिमानाचेर हल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर. कारगील वॉर जालें पाकिस्तानाच्या आनी त्या वॉरान भितर अनेक सैनीक घरातीर पडले. कारगील वॉर खूब दीस चल्लें आनी त्या वेळाचेर हें वॉर इतलें जाल्लें कोणें जाणटेल्यांनी केन्ना पयलीं घेरना पयलें तांकां कळटलें विमानां घोव घोव करून येतालीं वतालीं. पण ह्या वेळाचेर तशें नाशिल्लें, वेगळे तरेचें युद्ध आशिल्लें आनी आमचेर एटॉमीक न्यूक्लियर आमचेर हल्लो जावपाचे भंय आशिल्ले. आनी त्या वेळाचेर आमी हें जिखले, कारगील वॉर जिखले. ताका नांव आशिल्लें ऑपरेशन विजय आनी तें ऑपरेशन विजय सक्सेसफूल जालें आनी कारगील वॉर जिखलें. अटल बिहारी वाजपेयीच्या दृढ निश्चय आनी संरक्षण क्षमतेन सिद्ध आशिल्ल्या ह्या गव्हर्मेंटान सिद्ध करून दाखयलें. दुसरो पल्लो आमी पार केलो. रातचो अमेरिकेच्यान फोन आयलो, वाजपेयी बेगीन बेगीन बंद कर, हें बेगीन बंद कर. ते बंद करना जाल्यार तुमचेर न्यूक्लियर बॉम्ब घालतले आनी तुमचे सगळे इंडियाक काबार करतले म्हणून. वाजपेयीचें एक उत्तर आशिल्लें, आपल्याक खबर आसा म्हणून. पण आपूण तुका एक उत्तर दिता,
ते घालूंक आमचे 50% काबार जातले घडये कदाचित, पण फाल्याच्या सकाळी उठता तेन्ना पाकिस्तान हो नांवाचो देश या धर्तीचेर खंयच तुमकां सोदून मेळपाना हें उरता हे आशिल्ले अटल बिहारी वाजपेयी. करारी दृढ निश्चय आणि बरे उदरगतीक लागून आपले सगळे जीव आसा तो सगळो आपलो ते हाका देशा खातीर अर्पीत केल्लो. हे स्वप्नील स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना व्हडलें नांव तें गोल्डन कॉर्डिनेटर 4 लेन्स जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत करपाचें पयलें जर पावल म्हणून चल्लें जाल्यार अटल बिहारी वाजपेयी. आणि त्या खातीर आयज जे व्हडले व्हडले पळय रस्ते दिश्टी पडटात ते रस्ते हे कोणाची देणगी आसा? अटलजीची देणगी आसा. ह्या देणगेक लागून खूब विचार करतात. ट्रान्सपोर्टेशन कमी जातलें, डिझलाचो खप म्हणजे आमी डिझल दुसऱ्याचेर वता हाडपाक भायल्यान हाडटात अरब कंट्रीच्यान, डिझल कमी हाडटातलें, तातूंत भितर इम्पोर्ट हें जातलें, अनेक गोश्टी. आणि त्या खातीर तांच्यांनी तो हें घेतलो. इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर म्हणून एक व्हडलो प्रोजेक्ट, म्हणजे ज्या जाग्याचेर खूब नदी पूर येता त्या पुराचें उदक येवन सगळे गांव बुडटात त्यापेक्षा नदयेचें उदकच व्हरप आणि ज्या जाग्याचेर सुखा पडटात म्हणजे ज्या जाग्याचेर दुश्काळ पडटा थंय उदक व्हरप, एक व्हडलो असो तो एक प्रोजेक्ट तांचो. ते जम्मू काश्मीरात आमच्या भारतात पासून घट मेळपाक ते दोंगरांनी हांगा थंय मदीं बॉम्ब पडले जाल्यार नाच जाता, मदीं जे थंयच्यान टनल केले ते पयर मोदी साहेबान उद्घाटन केलें अटल टनल, ते करपा खातीर तांचें आशिल्लें. शैक्षणीक क्रांती, मागीर एग्रीकल्चरल क्रांती, लोकांक बऱ्यातले बरे आमच्या बायलांक त्रास जाताले हांगा जे 7 सिस्टर्स आनी त्या वडीच्यान जे दोंगरांनी रावतात तांकां सिलिंडर सगळे केला तो. आमकां तो सादो सिलिंडर उबारपाक जायना, मातशें आमच्या घरान उलोवंक म्हणटा मातसो तो भितर व्हरपाक म्हणून आमचे पयलीं भेणां येता. पण तुमी विचार करात त्या वेळाचेर हो गॅस ते दोंगरांनी कशे व्हरताले. सायकलीचो जो ट्यूब आसता ट्यूब, सायकलीचो ट्यूब असो माथ्यार असो घालप आणि फाटल्यान तो सिलिंडर जर कोणच्यान असतो तो घालप आणि फाटीर असो धरप आणि ताची टॉवेल असो साडीन धरप आणि तो सिलिंडर वयर व्हरप. दोंगरांनी जायनाशिल्ले, तांच्या खातीर धाकले सिलिंडर तयार केले, बारीक 1 किलाचे 2 किलाचे, जेणे करून तांच्या घरान उजवाड पडटलो. बारीक बारीक गजाली चिंतप, बारीक बारीक गजाली मिस्कीन स्वभावाचे. तांणी एकदां ताका विचारलें, लता मंगेशकर मेळिल्ली, लता मंगेशकर कडेन उलयता उलयता अटल बिहारीचो असो हास्य विनोद जालो. उलयता उलयता तुजें आनी म्हजें एक सेम आसा म्हणपाक लागलें. कितें सेम? तूं म्हणपाक लागली तुजी फेमस आपुणूय फेमस, पण एक आसा नांवान भितर. आपलें नांव अटल, तुजें नांव लता, इंग्लिशीन ATAL, तिजें नांव LATA, उलटे पुलटे कर म्हणपाक लागलें. मिस्कीन स्वभावाचे. एकदां पाकिस्तानाच्या एका पत्रकारान ताका विचारलें उलयता उलयता, ते तेन्ना डिप्लोमॅटीक हाका गेल्ले तेन्ना वाजपेयी आग्वार आशिल्ले. आतां पाकिस्तानान गेल्ले बरोबर वाजपेयीक विचारलें, हजर जवाबी तुमी आग्वार आसा, जर तूं आपल्याक काश्मीर गिफ्ट दिता जाल्यार हांव तुजे कडेन लग्न जाता सरळ. ताणें म्हणलें हय रेडी, पूण तुवें हुंडो म्हणून आपल्या सगळो पाकिस्तान दिवचो पडटलो. प्रत्येक शब्दान भितर राष्ट्रवाद भरिल्लो, प्रत्येक शब्दान भितर एक प्रकारचे ह्या देशा खातीर तळमळ आशिल्ले. अशें 16 ऑगस्टाक संवसारांतल्यान गेले. 2015 तांकां भारत रत्न दिल्लो गेलो. भारत रत्न म्हणल्यार हो भारताचो सगळ्यांत व्हडलो पुरस्कार. तो सहजपणाची मेळना. काँग्रेसीवाले कशी खेळपत वाडटाले, पण हांकां हो भारत रत्न दिलो. उत्कृष्ट पार्लिमेंटरियन, जाणे विधानसभेच्या पार्लिमेंटान ते उबे रावन उलयताले न्ही, खंयचोच मनीस टीव्ही बंद करनाशिल्लो. आयज सुद्दां काडून भाशण ताचे पळयात, ताचे ते उलोवप, ताचे ते खेळाचे लावप, ते उलयतना तांकां उत्कृष्ट पार्लिमेंटरियन म्हणून तांकां जो पुरस्कार दिलो. तांकां डॉक्टरेट दिल्ली आसा म्हणून हांवें तांकां डॉक्टर म्हटलें. एक संघाचे खरे स्वयंसेवक, एक त्यागमूर्ती, एक तपस्वी जीवन जगिल्ले अटल बिहारी वाजपेयीक हांव म्हणलो ना तुमच्या फुड्यान, पण म्हाका 3-4 फावटी मेळपाचो योग आयलो. आयज सुद्दां तांकां दिल्लो हात हांव केन्नाच विसरना आणि तो फोटो म्हज्या घरान अजुनूय आसा. आणि केन्ना केन्नाय दिसता की हे म्हणजे तांचे बरोबर च्या पिवपाचे जेन्ना गोविंदाचे आणि बाकीचे मनोहर पर्रीकर तेन्ना आशिल्ले इंटरनॅशनल सेंटर गोवान चिंतन बैठक जाताली. त्या चिंतन बैठकीन तेन्ना हांव 2004 आसतना मागीर ताज हॉटेलान ते 31 डिसेंबरा येताले 2004 खबर 2004 खबर यादी आसात. ह्या मनशान ह्या देशा खातीर जें कितें केलां तें भारतांत नवीन भुरग्यांक खबर आसपाक जाय.
आणि म्हणून शाळेत आम्ही सगळे गजाली शिकतात. छत्रपती शिवाजी महाराजांचो धडो आता आसा काय नाका म्हाका खबर ना, पण थंय अनेक धडे जे असतात ते राष्ट्रपुरुषांचे असतात. लोकमान्य टिळकाचे, सरदार वल्लभभाई पटेल हांचे कित्याक लागून असता की भुरग्यांक तांचे पासून प्रेरणा मेळची म्हणून. त्या प्रेरणेतलो एक आनी एक जर धडो जर खंयचो जर आसत जाल्यार तो धडो अटल बिहारी वाजपेयी हांचो आसतलो. आणि तांणी ह्या देशाक दिल्ले हे कोण विसरून वचचे ना. म्हणून आयच्या दिसा आमी तांकां याद करया. उलोवपा सारकें तांचे बद्दल खूब आसा, अनेक किस्से आसात. तांचे परराष्ट्र मंत्री आसतनाचे आसतले, तांचे मनीसपणाचे आसतले, तांचे सादे जिवनातले आसतले. म्हणजे ज्या दिसा तांचे सरकार गेलें त्या दिसा पयले वाक्य तांचे आशिल्लें चलो बोरिया बिस्तर बांदकर चलो. म्हणजे तांच्यांनी रोखड्या रोखडो तो बंगलो काय कितें पळय ते रावताले ते सरकारी हातूंतलो तो बोरिया बिस्तर बांदकर गेले. आज तुम्ही टीव्ही जेन्ना लायतात तेन्ना तुम्ही पळयात आजुनूय कोण कोण आपल्याला बंगल्यात सोडनात, ते सरकाराचे बंगले घेवन थंयच राविल्ले आसतात. तांकां पळय ती इतली ती चट लागिल्ली आसता त्या बंगल्याची, ती सोडपाकच तांकां दिसना. आनी एक आर्टिस्ट आनी दादी आसली, आई बरी ना, बापूय बरो ना, हो बरो ना, तो बरो ना, ते लेटरां करून करून बंगले दवरता. पण असो एक मनीस आशिल्लो रोखड्या आपले फ्लॅट घेतले. तांच्या कार्यकाळान भितर सर्व समावेशकता कितें आशिल्ली ती तांच्या कार्यकाळांत आशिल्ली. डॉक्टर APJ कलाम हो जर आमचो राष्ट्राध्यक्ष म्हणजे राष्ट्रपती जर जालो जाल्यार तांचे वेळाचेर जालो. कोणाक एकल्या ऑपोजिशनाक सुद्दां चान्स सुद्धा पडलो ना की ह्या मनशाक राष्ट्रपती करनाका म्हणून. त्या वेळाचेर जर साध्य जर कोण करपाक शकलो जाल्यार अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्लो. सोनिया गांधी कितें उलयली जाल्यार जर तिका दोळे मोठे करून पळोवपाचें धाडस जर कोणाक आशिल्लें अटल बिहारी वाजपेयी आशिल्लें. एक सर्वस्पर्शी, सर्वव्यापी आणि सर्वसमावेशक एक भारत निर्माण करपा खातीर जे कोण भितर जर तयार आशिल्ले त्या तयारींतले भितर जर कोण आशिल्ले जाल्यार द्रश्ट नेता, द्रश्ट वक्ता आणि उत्कृष्ट वाणी आशिल्ले अटल बिहारी वाजपेयी. आमी तांकां आज याद करया आणि तांकां आमी याद करता. ताची 101वी जयंती ही ह्या इतल्याच खातीर की आमच्या भुरग्यांक, आमच्या येणाऱ्या पिढीक याद करपा खातीर आसा. म्हाका दिसता हांव इतल्याच थोडक्यातच ताचें सांगिल्लें आनी कितें उरलां जाल्यार फुडचे मिटिंगेक सांगता. आनी तो पर्यंत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. खुबशे हातूंत कमी वेळान तुमी हांगा पावले. तातूंत भितर ह्या वातावरणान भितर जल्लोष आसा, उत्साह आसा, उर्जा आसा. आनी ती उर्जा म्हटल्यार तुमी केल्ले प्रचंड मतदान रेश्मा संदीप बांदोडकर आणि अमित अस्लोडकर हे दोन कॅन्डिडेट जे तुम्ही जिंकून हाडले आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या राष्ट्रव्यापाच्या कामान भितर मुखार आमकां दिल्ले आसा. म्हणून तुमच्या मन काळजांतल्यान अभिवादन आणि तुमकां देव बरें. देश जेवण घालता तो तुमचेर घालता. याद दवरात, न्हिदून उठले जाल्यार सुद्दां पयलीं उठले बरोबर दिसपाक जाय कमळ. आणि तेच कमळ दिसले बरोबर तेच आमकां समृद्धी कडेन लक्ष्मी बसता कमळाचेर. तिथे सामकी सोंपे भाशेन लागता. घरांत जर समृद्धी म्हळ्यार कितें लक्ष्मी म्हटल्यार कितें पयशे. ती जर येतली जाल्यार ती लक्ष्मी खंय तिका पांय पडटा. कोण सोळा शुक्रार करता आनी कितें करता, हळदी कुकूम करता, सगळें करता. तिळसाण कोण थंय बाबा त्या बायलेचेर कदाचित ती लक्ष्मी आसता म्हणटा तेजे कपलार येता, सगळें येता, बरें बरें मागता, आशिर्वाद बरो येता. कित्याक लागून ती लक्ष्मी खंय बसता, कमळार बसता. जाणटेल्यांनी शिकून दवरलां आमकां. पयलीं सांगता हांवें खूब कडेन भाशणां. जाणट्यांनी कितें शिकून दवरलां, आमच्या भुरग्यांक शिकया म्हणून. बरोबर काय ना म्हणून आमी भुरग्यांक शिकोवपाक लागले. शिकोवपाक लागतना हांवें पयलीं पुस्तक हाडलें. पुस्तकान पयलो धडो खंयचो, आई कमळ